हांव अशें म्हणचो हांव निराशावादी ना. म्हाका ही गोष्ट तितलीच नमूद करपाची आसा की सरकारी यंत्रणाय तितल्योच सजग आसा आनी तांणी RTIच्या संदर्भात बऱ्या पैकी काम करून चडशा खात्यांतल्यान बऱ्या पद्दतीन लोकांक माहिती दिवपाचें कामूय चालू आसा. सरकारी अधिकारी हे शेवटी जनतेंतलेच लोक आसा, हे कितें भायल्या वेगळ्या ग्रहांतल्यान येवंक ना. सो तांच्या भितरूय तितलें ज्ञान किंवा अज्ञान आसा जितलें जनते भितर आसा. पूण हो तांच्या खातीर एक पर्याय आसूंक शकना. म्हणजे खंयच्याय कायद्याचें ज्ञान नासप ही केन्नाच एक्सक्यूज आसपाक शकना. कायद्याचें ज्ञान आसप ही गरजेची गजाल आसा. ते पयलीं कोंकणींतल्यान अर्ज केलो, कारण हांगाच्यान ती हे सुरू जाली. म्हणजे ताजें क्रेडीट म्हाका वचना, ताजें क्रेडीट त्या एपेलंटाक वता की ताणें अर्ज कोंकणींतल्यान केलो आनी ताणें PIO कडल्यान जी जाप आशिल्ली ती कोंकणींतल्यान मागली. आमी कितें करता, आमची कोंकणी किंवा आमची मराठी ही खंय पर्यंत सीमीत उरल्या तर एसेन्शियल नॉलेज ऑफ कोंकणी आणि डिझायरेबल नॉलेज ऑफ मराठी टू गेट अ गव्हर्नमेंट जॉब इतल्या पुरतीच आमची मराठीची किंवा कोंकणीची सक्ती मर्यादित उरल्या. RTI बी यांचो वापर फक्त ब्लॅकमेलिंग करपाक किंवा थोडी माहिती घेवन कोणाक तरी हें करपाक असो वापर खूब जाता. सो तुमकां हें जाणवता गोंयांत जेन्ना तुमी पळयता तेन्ना? पळय, म्हजें म्हणणें कितें आसा की